नमस्कार. नवीन वर्ष, नवीन आशा, नवीन दिशा. आयज नवीन एक कार्यावळ घेऊन तुमच्या मुखार हांव संगम भोसले येता. संग मंथन. मंथन आमकां मंथन हो शब्द तसो पयशिल्लो ना. आदींच पासून आमी पुराणांतून आयकता अमृत मंथन. ह्या अमृत मंथनांतूनय बरेंच निपातलेलें. हो संगम सगळ्यांच्या आचार विचारांचो, तुमच्या आमच्या विचारांचो एकत्रितपणे जाल्लो हो संगम. ह्या संगमांतसूनच आमी मंथन करतले, विचार मंथन करतले आनी ह्या विचार मंथनांतसूनच परत परत नव्या नव्या विचारांचे परिवर्तन घडयतले आनी ह्या परिवर्तनाच्या माध्यमातून समाजाक एक नवीन दिशा दिवपाचो यत्न आसतलो. म्हणूनच हे संग मंथन. हे मंथन एकट्या दुकट्यान जावपाचें ना. त्या खातीर जाय संघ शक्ती कलियुगे. संघटना हीच कलियुगान शक्ती म्हणटात. तुम्ही आनी आमी मिळून मंथन करूया. विचारांचे मंथन, तरेतरेच्या विचारांचे मंथन. नवें वर्ष आयलें. नवें वर्ष गुढीपाडवो. आयज गुढीपाडवो. हिंदू समाज नवें वर्ष मनयता. ह्या गुढीपाडव्याचें म्हत्व कितलें म्हणून सांगपाचें, जितलें सांगात तितलें कमीच. राम वनवासाक गेलो आनी परत आयलो 14 वर्सां उपरांत, तोय बी ह्याच दिसा. भारतीय हिंदू संस्कृती प्रमाणे नवें वर्ष सुरू जाता तें सुद्दां आयच्याच दिसा. शालिवाहन शक सुरू जाता तो सुद्दां आयच्याच दिसा. विक्रमादित्याचो शक सुरू जाता तो सुद्दां आयच्याच दिसा. अशें हें नवें वर्ष आमच्या मुखार नवी संकल्पना घेवन, नवे विचार घेवन, नवी उमेद घेवन, नवो उत्साह घेवन, नवे तरंग घेवन येता. आनी प्रत्येक वर्सा आमी म्हणटा प्रत्येकाक की नवें वर्ष तुमकां सुखाचें वचचें. आनी प्रत्येकाच्या मना मदीं असोच पॉझिटीव विचार आसता की सगळ्यांक बरें वर्ष वचचें. हांवूय बी तुमच्या फुडें मागतां की हें नवें वर्ष तुमकां सुखाचें, समृद्धीचें, आनंदाचें, भरभराटीचें, तुमच्या मनांतल्यो सगळ्यो इच्छा, आशा, आकांक्षा, संकल्प पूर्ण जाणारे, त्या परमेश्वराची कृपा दृष्टी तुमचेर सदांच उरणारे आनी तुमच्या मनात जे जे संकल्प आहा ते परिपूर्ण जाणारे ठरूं. असोच आमचो नवीन संकल्प नव्या वर्साक. एक नवीन कार्यक्रम, एक नवी दिशा, एक नवो विचार, एक नवी उमेद अशी घेवन येता. आनी ह्या नव्या वर्साक हो तुमचो कार्यक्रम तुमच्या फुड्यान सादर करता आसतना खरोखरच मनान विलक्षण आनंद जाता. खूब खूब खोशी भोगता. हें नवें वर्ष येता आसतनाच एक अवचीत अशी घटना घडली. माथानी सालदाना सारको गोंयांतलो एक खऱ्या अर्थान सामको बऱ्या मनाचो, बऱ्या काळजाचो, बऱ्या विचाराचो, तत्वनिश्ठ, ध्येयनिश्ठ राजकारणी गेलो. परिवर्तनाचें एक नवें वर्ष आयिल्लें. आत्ताच नव्या वर्सा आदींच एक परिवर्तन गोंयान खऱ्या अर्थान घडलें की ह्या गोंयान भारतीय जनता पक्ष आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या युतीचें सरकार आयलें. फाटलीं 7 वर्सां गोंयान आमी पळयताले की अनाचार, अत्याचार आसलो, भ्रश्टाचार आसलो, बेकायदेशीर मायनींग इतल्या मोठ्या प्रमाणात फोफावलें की प्रत्येक मनीस हिरवेचार गोंयां आतां सोंपता आनी सगळे कडेन धूळ आनी धूळ, फक्त अराजक, फक्त अंधाधुंदीच माजता काय कितें अशा परिस्थितीन आसलो. सहनशक्तीक सुद्दां खंय तरी मर्यादा आसता. आनी अशा पार्श्वभुमीचेर गोंयकारांनी ठरयलें की आतां परिवर्तन करपाक जाय, बदल घडोवपाक जाय. परिवर्तन हो सृश्टीचो नियम आसा. आमी मनीस जगतात, मरतात, एक देह सोडून दुसरो देह घेतात. परिवर्तन मनशाचेंच जाता अशें न्हय. जगा मदीं जी जी घटना आसा, जी कितें व्यक्ती आसा किंवा जी कितें वस्तू आसा ती परिवर्तीत कायम जायत आसता. हो शास्त्र सुद्दां असो नियम आसा. तशेंच परिवर्तन गोंयान सुद्दां घडलें. आनी काँग्रेसची फाटली 7 वर्सांची राजवट गेली. फक्त राजवटूच वचूंक ना तर रथी महारथी सुद्दां गेले. कित्याक गेले तर वेदो म्हटल्या प्रमाणे मनशाच्या सहनशक्तीक खंय तरी अंत आसता. कितलें म्हणून सहन करपाचें. एका सायडीक म्हारगाय, दुसऱ्या सायडीक भ्रश्टाचार, तिसऱ्या सायडीक इलिगल मायनींग आनी ताचेर सगळ्यान मात म्हणजे कडी म्हणजे घराणेशाही. 4 घराण्यांतल्या लोकांक 11 लोकांक तिकेटी मेळ्ळ्यो, 12 लोकांक तिकेटी मेळ्ळ्यो. लोक तिडकाले, लोक भडकाले आनी लोकांनी ठरयलें ना ह्या फावटी परिवर्तन जावपाकूच जाय आनी बदल जालो. भारत हो लोकशाही प्रधान असो देश. हांगासर लोकूच सरकार घडयता आनी लोकूच सरकार उडयता. पूण जेन्ना सत्तेर येता तेन्ना माज मारून कितलेशेच लोक त्या सत्तेच्या हातून तांकां दिसता की आपुणूच खरो राजा आनी ते प्रजेक नाडूंक लागतात. संपूर्ण देशा समोर एक धडो गोंयकारांनी दवरलेलो आसा की जर तुमी मातशात, जर तुमी उच्चात जाल्यार तुमकां अद्दल घडोवपाची नाडयो शेवटी लोकांच्या हातान आसा. आनी अशें परिवर्तन घडलें आनी मनोहर पर्रीकाराच्या नेतृत्वा सकयल गोंयान नव्या वर्साच्या पार्श्वभुमीचेरूच नवें सरकार आयलें. लोकांक याद जाली 7 वर्सां आदलें पर्रीकाराचें 4.5 वर्साचें सरकार आनी फाटल्या 7 वर्साचें सरकार हाचे लोक तुलना करपाक लागले. आनी जेन्ना हातूंतलो जमीन आसमानाचो फरक दिसलो तेन्ना लोक आनीक तिडकाले आनी तांच्यांनी म्हटलें की आतां परिवर्तन जायत आनी आमी नव्या वर्साक नवीन परिवर्तन पळयता. क्रिस्तांव समाज गोंयचो तांकां एक दिसतालें की भारतीय जनता पक्ष म्हणजे विशिश्ट धर्माचो,
विशिष्ट विचारसरणी घेऊन पण माथांनी सालताना सारको मनीस भारतीय जनता पक्षा बरोबर आयलो आणि गोंयच्या क्रिस्तांवां मदीं सुद्दां परिवर्तन जालें आणि केन्नाच न्हय अशें न भूतो न भविष्य ती क्रांती घडली आणि म्हणूनच फक्त भारतीय जनता पक्षाक बहुमत मेळूंक शकलें। पूण नेती नांवाची एक शक्ती वयर बसलेली आसता जी सगळी घटना पळयता आणि अचकीत असो धक्को दिता की आमकां जी व्यक्ती जाय दिसता, म्हाका जाय कशी दिसता, प्रत्येक मनशाक जी व्यक्ती जाय कशी दिसता ती व्यक्ती अचकीत वता। कित्याक वता तर अशें म्हटलें वता, जो आवडे सर्वांना तोची आवडे देवाला। ही म्हणीचो प्रत्यय आमकां परत परत येता। आमकां ह्या फावटी तसोच प्रत्यय आयलो। पयरच्या राती कोणी ध्यानी मनी चिंतूकूय नासलें की फाल्यां माथांनी सालताना ह्या जगान आसचें ना। रातची 2 सुमार तांकां आताक आयलो, एटॅक आयलो आणि दुसऱ्या दिसा सकाळीं एक काळी सकाळ आयली। माथांनी सालताना ह्या जगान नासले। मनशाचें जिवन हें कितलें क्षणभंगूर आसा। आमी म्हणटा, प्रत्येक जाण म्हणटा म्हजें म्हजें म्हजें, प्रत्येक गोश्ट म्हजी। आमी फाल्यांची स्वप्नां पळयता, परवाची स्वप्नां पळयता, तेरवाची स्वप्नां पळयता। आमी अमरत्वाचो पट्टो घेतल्या सारके जगता आणि म्हणूनच आमी दुख्खी आसता। आमी वर्तमान काळान केन्ना जगना। आमी केन्ना विचार करिना की हो वर्तमान काळ आसा, आयचे दिसाचें म्हजें खरें जिवन। बाजारान जर आमी एखादी वस्तू सुद्दां हाडूंक वचत जाल्यार आमी ताची गॅरंटी विचारता, कितली गॅरंटी ह्याची, 1 वर्साची, 2 वर्साची। पण आमच्या मनशाची कांयच गॅरंटी नासता। खंयच्या क्षणाक आमी वचत सांगूं नजो। बहिणाबाई चौधरी सारक्या संतान सुद्दां म्हटलां, अरे जगण मरण एका सासाचं अंतर, जगण मरण एक सासाचं अंतर। श्वास थांबलो, सगळें थांबलें। पूण श्वास सुद्दां आमकां फुकट मेळटा म्हणून आमकां त्या श्वासाची किंमत नासता। जी गोश्टीक पयशे पडटा त्या गोश्टीची आमकां किंमत आसता। परमेश्वराच्या कृपेन आमकां जो श्वास मेळटा त्या श्वासा कडेन आमी केन्ना लक्षूच दिना आणि म्हणूनच आमकां भानूच आसना की आमचें जिवन हें क्षणभंगूर आसा। 100 वर्सां हें मनशाचें सर्वसामान्य आयुश्य। पण एखादो मनीस जन्मल्यार बरोबर मरता, एखादो 20-25 वर्साचो आसतना मरता आणि एखादो भाग्यवान 100 वर्सां जगता। पूण मनीस कितलीं वर्सां जगलो हाच्या पेक्षा तो कसो जगलो हाका खूब म्हत्व आसता। माथांनी सालताना सारको मनीस खऱ्या अर्थान जिवन जगलो। वयाच्या 64व्या वर्सा जरी तांची प्राणज्योत मालवली तरी तांच्यांनी आपल्या जिवनांतून दाखोवन दिलें की जीवन म्हणजे खऱ्या अर्थान कितें आसता। जो दुसऱ्या खातीर जगलो तो खऱ्या अर्थान जगलो आणि जो स्वता खातीर जगलो तो जगून सुद्दां मेलो अशें जे म्हणटात ते खोटें न्हय। आयज सबंद गोंय रडटा। गोंयचो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार तर काल ढसा रडटालो की एक कठोर असो प्रशासक म्हणणाऱ्या मनोहर पर्रीकाराच्या दोळ्यान सुद्दां एखाद्या भुरग्या सारक्या भशेन अश्रू येवपाक लागले, दोळ्यांतून पाणी येवपाक लागलें। हाचें कारणूच हें आसलें की माथांनीचें जें काम आसा तें खरें समाजा खातीर आधारभूत आसलें। समाजा खातीर तळमळीन वावरणारो असो हो खऱ्या अर्थान लोकनेतो। गोंयच्या राजकारणात कोणूय मेल्या उपरांत म्हणटा की समाजान व्हडली पोकळी निर्माण जाली। प्रत्येका बाबत एक म्हणण्याची पद्दत, पण माथांनीच्या बाबत ही गोश्ट वेगळी आसली। जो मनीस फक्त समाजा खातीर आणि फक्त समाजा खातीरच जगलो। म्हणूनच खऱ्या अर्थान गोंयान जी पोकळी निर्माण जाल्ली आसा आणि ही पोकळी जर दूर करतली जाल्यार फक्त शाब्दीक आमी तांकां श्रद्धांजली व्हावन कांय जावपाचें ना। आमी शाब्दीक श्रद्धांजली सगळ्याकूच व्हावतात, पण माथांनी सालतानाक जर आमी श्रद्धांजली व्हावतले जाल्यार तांच्या तत्वाचें 1% जरी 1% जरी आमी अनुकरण केलें जाल्यारूच तांकां ती श्रद्धांजली पावतली। नाजाल्यार मनीस आयलो, मनीस गेलो, श्रद्धांजली व्हावून परत आमी 12 दिसान ताका विसरले अशेंच जातलें। म्हणून म्हणटा की माथांनी सालताना नव्या वर्साच्या पार्श्वभुमीचेरूच जरी गेल्ले असले तरी तांच्यांनी आपल्या विचारांसून, आपल्या जिवनांसून आमकां एक संदेश दिलो की आमी जगपाचें कशें, तर शेवटच्या क्षणा पर्यंत समाजा खातीर एक्टिवली जगप। वय कितलें जालें हाका पर्वा ना। 64व्या वर्सा सुद्दां तरणाट्या भशेन जगतालो, समाजा खातीर जगतालो आणि अशाच अवस्थेन तांकां मरण आयलें आणि म्हणूनच प्रत्येक गोंयकाराच्या दोळ्यान पाणी आयलें। मनशाच्या जिवनाचें खरें वैभव कितें, तर आपूण मरतकूच आपल्या फाटल्यान कितले लोक रडटा, आपूण ना जातकूच कितले लोक आपल्या खातीर हळहळटा, हेंच खरें जिवनांतलें यश आसता। जिवनान आमी कितले पयशे कमायले, जिवनान आमी कितलें यश मेळयलें वैयक्तीक दृश्ट्या हाका कांयच किंमत नासता। माथांनी सालताना म्हटल्या बरोबर आनी एका गोश्टीची याद आयली। कितल्या गोंयकारांक याद आसा खबर ना किंवा कितल्या लोकांच्या तकलेन हो विशय आयला खबर ना, पण एक पत्रकार नात्यान एक गोश्ट मात्र म्हज्या अचकीत लक्षान आयली, ती म्हणजे पर्यटन खातें आणि ताचे बाबतींत जाल्लो फाटल्या 3 वर्सांतलो विलक्षण योगायोग। मिकी पाशेको पर्यटन मंत्री आशिल्लो 2 वर्सां फाटीं। मिकी पाशेको पर्यटन मंत्री जालो आणि रोखडेंच ताच्या हातान बिडयो पडल्यो, ताका तुरुंगान वचचें पडलें आणि ताचें मंत्रीपदूय गेलें। ताच्या फाटल्यान आयलो तो थिवीचो आमदार निळकंठ हळर्णकार। ताणें स्वप्नानूय चिंतूंक नासलें की आपणाक मंत्रीपद ह्या टायमाक मेळटलें। न मागता ताचे कडेन मंत्रीपद आयलें आनी तें बीन पर्यटन मंत्र्याचें। हें मंत्रीपद घेतलें आनी 1.5 वर्सां भितर जाल्ल्या इलेक्शनान निळकंठ हळर्णकाराक असेंब्ली इलेक्शनान पराभव पत्करचो पडलो। सगळ्या गोंयान हवा आसली की निळकंठ हळर्णकार हरूंक शकना, की ताणें ज्या पद्दतीन फाटल्या 5 वर्सांनी काम केलां ताचे वचून लोकांची एक अपेक्षा आसली की गोंयान भाजपाची लाड आसा, पूण थिवीन मात निळकंठ येतलो, पूण ती सुद्दां अपेक्षा भंग जालो। कदाचित
हे पर्यटन खात्यात ताका जबाबदार ना काय कितें अशी शंकेची पाल मनाक चुकचुकली आनी काल पयर जेन्ना शपथविधी जालो आनी माथानी साल्दाना हांचे कडेन पर्यटना बरोबरच वन आनी पर्यावरण खातें आयलें तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक विलक्षण आनंद जालो कित्याक आयज आमच्या गोंयांत जो पर्यटनाचो राज जाल्लो आसा समाजा मदीं ज्या पद्दतीन झाडांची मोडतोड चल्लेली आसा आनी ज्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात कॉन्क्रीटचे जंगल उबे रावता अशा टायमान आशेचो किरण म्हणजे माथानी साल्दाना आसलो आनी अशा योग्य मनशाच्या हातान योग्य पद आयलें म्हणटकूच आतां पर्यावरणाच्या बाबतींत तरी भिवपाची गरज ना निसर्गाच्या बाबतींत तरी भिवपाची गरज ना आनी पर्यटनाच्या बाबतींत जी गोंयची प्रतिमा संपूर्ण जगभर बिगाडलेली आसा ती सुदारतली अशा उमेदीन गोंयकार आसतानाच 8 दीस सुद्दां जावच्या आदींच परत एकदां पाड पडली आनी माथानी साल्दाना अकस्मात ध्यानामनी स्वप्नान सुद्दां नासतना आमकां अंतरले आनी इजा बिजा तिजा म्हणटा तशी एक पर्यटन खात्याच्या बाबतींत हॅट्रीक जाली कोणी ताका अंधश्रद्धा म्हणूंक शकता पण ही अंधश्रद्धा न्हय तर एक विलक्षण योगायोग आसा की एकाच खात्याच्या मनशांक फाटोफाट 3 मंत्रीपदां घेता एकटो तुरुंगान वता दुसरो निवडणुकीन हरता आनी तिसरो डायरेक्ट वयर वता एक्झीट घेता हो एक योगायोग म्हटल्या उपरांत अशी जेन्ना घटना घडटात तेन्ना खंय तरी मनान एक शंकेची पाल चुकचुकता की कितें तरी पर्यटन खात्याक कितें तरी एक बाधा जाल्या काय कितें असो एक विचार येता एक विचार म्हणून घेवपाचो अंधश्रद्धा श्रद्धा हो गोष्ट वेगळो पण एक विलक्षण योगायोग म्हणून ही गजाल तुमकां मुद्दाम आयज अचकीत सांगली नवें वर्ष सुरवातीकूच म्हटल्या प्रमाणे हें नवीन वर्ष सुरू जालां भारतीय संस्कृती प्रमाणे अनादी अनंत अशी सृश्टी आसा आनी चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हणजे पाडवा आनी मनान जेन्ना गोडवो फुलता असो पाडव्याचो सण असत्याचेर सत्याचो विजय काळखाचेर उजवाडाचो विजय न्याय नीती धर्माचो विजय आनी सगळी कडेन आनंदी आनंद संपूर्ण जगाक प्रेमाचो संदेश देणारी मांगल्याचो संदेश देणारी भारतीय संस्कृती आनी ही भारतीय संस्कृती आज संपूर्ण जगभर पातळिल्ली आसा अवघे विश्वची माझे घरं म्हणणारे ज्ञानेश्वर आसत किंवा हिंदवी स्वराज्याची स्थापना करणारे शिवाजी महाराज आसत किंवा चंद्रगुप्त मौर्य आसत किंवा राम कृष्ण आसत ही जी हजारो वर्षाची आमच्या देशाची एक भव्य दिव्य सनातन संस्कृतीची परंपरा आसा की नित्य नूतन आसा सनातन म्हणजे जी संस्कृती केन्नाच बदलना कायम नवी आसता एक वेगळें रूप धारण करता काळा बरोबर जी बदलता अशा ह्या संस्कृतीचें हें नवें वर्ष तुमकां आमकां सगळ्यांक बरें आनंदाचें सुखाचें समृद्धीचें वचचें ह्या नव्या वर्सान ही नवीन कार्यावळ समाजान पावला कणकणी अनेक घटना घडत असतात बऱ्यो घडटात वायट घडटात भयचकीत करणारे असतात सुख देणारे असतात दुःख देणारे असतात तरेतरेच्यो घटना जगान घडटात ह्या घटनांची मालिका म्हणजे जी सृष्टी म्हणजे जे जग अशा विविध बऱ्या वायट घटनांचेर आमी ह्या फुडें परामर्श घेत रावतले विचार विनिमय करत रावतले ह्या घटनेसून पुढच्या लाठेन मागचा शाणा अशें जी म्हण आसा त्या प्रमाणे आमी तातूंत अनुभवाची आदान प्रदान करतले नवीन नवीन विशय घेतले आनी ह्या विशयाच्या माध्यमांतसून आमचो हो जो संवाद आसा तो कायम चलतलो ह्या संवादान जर तुमकां कितें म्हजें आवडना जाल्यार तें तुमी तितल्याच पोटतिडकीन सांगपाचें आनी जर आवडलें जाल्यार तितल्याच उमेदीन सांगपाचें पूण अबोलो मात धरपाचो ना कित्याक नवीन वर्सान आमी हो संकल्प करुया की आमी भरपूर उलोवया ह्याच्या समाजा मदीं उलोवपाची संवय खूब कमी जाल्ली आसा एका टायमार एकत्र कुटुंब पद्दती ह्या देशान आसली 50-100 लोक एकत्र रावतालीं एकमेकाचो आदर करतालीं एकमेकाक प्रेम दितालीं एकमेकाक माया दितालीं एकमेकाक सहकार्य करतालीं पूण आयज आमी म्हणटा की सगळें जग ल्हान जालां पूण मनशाची मनां मात ताच्याकूनय ल्हान जाल्या काय कितें असो प्रश्न पडटा समाजा मदीं रावतना जगाच्या खंयच्याय कानाकोपऱ्यान आमी फोना वरसून मोबायला वरसून संपर्क सादूंक शकता पूण घरान आसलेलीं 4 मनशां चौगांची तोंडां 4 दिशाक घर म्हणजे कितें फ्लॅट संस्कृती जाल्या सगळीं दारां बंद आसता घरांतली 4 मनशांची तोंडां 4 दिशांक आसता खंयचो तरी टीव्हीचो प्रोग्राम पळोवपा खातीर प्रत्येकाचो घरान हट्ट आसता एकट्या जवाब जायना परस्परा कडेन संवाद जायना आनी हो संवाद नासल्या कारणानूच समाजान आमी पळयता की वचत थंयसर आत्महत्याचें प्रमाण वाडलां मनोरुग्णाची संख्या केन्ना न्हय इतली देशान वाडलेली आसा कित्याक तर आमी फक्त गती बरोबर धांवपाकूच जाय जर आमकां विकास करपाक जाय जर आमकां प्रगती करपाक जाय जाल्यार आमकां अतिशय वेगान धांवपाक जाय पूण ही धांव घेता आसतनाच खंय तरी एक भान दवरपाक जाय की आमी एकमेकाचें कितें तरी लागतात आमचें नातें फक्त घरा पुरतेंच ना तर हो समाज म्हणून जी आमची संस्कृती आसा विश्वची म्हाजें घर अशें सांगणारी समाजांतल्या प्रत्येक घटका कडेन म्हजें नातें आसा जर म्हज्याच घरांतल्या मनशा कडेन नातें सारकें उरना जर आमी एकमेकांक समजून घेना एकमेकाचो संवाद सादिना जाल्यार त्या नातेक नाते अशें एक कविता हांवें केन्ना तरी बरयल्ली नाते ह्या शब्दानूच नातें जाल्लें आसा आनी त्या खातीरूच समाजा मदीं ज्यो सगळ्यो समस्या निर्माण जाल्ल्यो आसा ताचें कारणूच मुळें हें आसा की आमी एकमेकाक वळखना एकमेकाक समजून घेना प्रत्येक जाण आपलें करियर करपा खातीर आपलें भवितव्य घडोवपा खातीर धांवता जर आमी एकमेकाक समजून घेत एकमेका कडेन विचाराचें आदान प्रदान करीत जाल्यार
खऱ्या अर्थान या समाजान रामराज्याची जी संकल्पना आसली ती साकारूंक शकता। आणि रामराज्याची संकल्पना साकारपा खातीर आमी नव्या वर्सान एक नवो संकल्प करूया की खऱ्या अर्थान आमी वसुधैव कुटुंबकम सगळें विश्व म्हणजे जे कुटुंब अशा पद्दतीन आमी वागतले। आणि ही सुरवात आमी आमच्या घरांसून करतले। आमच्या घरामध्ये 4 लोक आसात 6 लोक आसात पण आमी परस्परा कडेन संवाद साधतले, एकमेकाक समजून घेतले। आणि जरी घरापासून सुरवात जाली एकत्रित संघटितपणाची, घरांसून गांवांत, गांवांसून राज्यान, राज्यांसून देशांत आणि देशांसून सगळें जग, वसुधैव कुटुंबकम हो संकल्प आमचो खऱ्या अर्थान पूर्ण जातलो। आणि म्हणूनच परत एकदा तुमकां सांगन दिसता हो जो संवाद आसा तो त्याच खातीर आसा कितेंय तरी उलोवया, आमी व्यक्त जावया। आमी जर मनान कुडत रावत, आमी जर फक्त भितरल्या भितर रडत रावत जाल्यार आमचें अस्तित्व आमच्या पुरतें उरता, आमी संकुचीत जाता। आणि खंय तरी आमी प्रगती करपाच्या दिशेन जेन्ना धांवता तेन्ना खंय तरी अकस्मात आमकां वैफल्य येता। आणि जेन्ना हें वैफल्य येता तेन्ना कोणा कडेन व्यक्त जावचें तेंच आमकां कळना, कित्याक आमी घरांतलीं मनशां जोडलेलीं नासता, भायरूय जोडलेलीं नासता। मैत्र भाव हो सगळ्यात म्हत्वाचो आसता। मैत्री जर आपल्या आवय बापाय कडेन घरांतल्या नात्यांतल्या प्रत्येका कडेन मैत्रीचे नाते जायत जाल्यार ही नातीं सुद्दां एकदम लागीं येतात। आणि म्हणूनच भारतीय संस्कृती सांगता की मैत्र भावान वागा, सगळें विश्वाची माझे घर अशें म्हणटा आसतना मैत्र भाव आमी जागोवपाचो जर एक जरी संकल्प केलो जाल्यार ह्या देशांतल्यो सगळ्यो समस्या सुट्टल्यो आणि हे जग खऱ्या अर्थान आनंदमय जातलें। आणि आनंदाच्या डोही आनंद तरंग ही जी संकल्पना आसा ती खऱ्या अर्थान साकार जातली। म्हणून परत एकदा तुमचे कडेन हांव मागतां की ही आनंदाचे डोही आनंद तरंग ही संकल्पना साकार जावपा खातीर एकमेकां मदीं समरस जावया, एकमेकाच्यो भावना जाणून घेवया। नवीन वर्ष आयलां म्हळ्यार चैत्र म्हयनो आयला आणि चैत्र म्हटल्या बरोबर आमकां ह्या अवस्था ती चैत्र पालवी। चैत्राच्या ह्या म्हयन्यान वसंत ऋतून अतिशय आल्हाददायक उत्साहवर्धक अशें संपूर्ण चराचर सृश्टीन वातावरण आसता, अतिशय आनंदमय अशें वातावरण आसता। झाडां पेडांक नवी पालवी फुट्टा, एक नवो चंवर येता आणि केवळ झाडां पेडांच न्हय पशु पक्षी मनुष्य सगळी सृश्टी आनंदान न्हांवन वता। म्हणूनच या चैत्राच्या आदी आमी शिमगोत्सव सुद्दां मोठ्या उत्साहान साजरो करता आणि सगळी कडेन एक विलक्षण उत्साहाचें वातावरण आसता। पण आमच्या मदीं उत्साह जागोवपाक कारणीभूत आसता तो निसर्ग, सैम। जर निसर्ग ना जाल्यार मनशाचें जीवन व्यर्थ आसा। ह्या निसर्गा खातीरूच तर आमी जगतात। झाडां पेडां फळां फुलां आसा, हें अन्न आसा म्हणून तर आमी जगूंक शकता, हें उदक आसा म्हणून आमी जगूंक शकता। म्हणूनच तर आमच्या जिवनाक जीवन म्हणटात, जीवन म्हणजे उदक। पण आज आमी पळयता की संपूर्ण जगभर पाणयाचे साठे नश्ट जायत वतात। गोवा म्हणजे साक्षात परशुराम भूमी इतलेंच न्हय तर निसर्गरम्य माझा गोवा डोळे भरुनी पाहावा अशें हांवें म्हज्या कवितेन म्हटलां। आणि बाबू बोरकारान जेन्ना सुरवातीक कविता बरयल्ली माझा गोवा, त्या गोंयचें वर्णन आयज जर ताडून पळयत आनी कोण भायलो मनीस जर ती कविता वाचून जर गोंय पळोवंक जाय म्हणून आमच्या गोंयांत येत जाल्यार आयचें गोंयचें चित्र हें भयंकर आनी विलक्षण बेसूर आसा। लाले लाल जाल्लो गोवा एका काळी हिरवेगार आसलो आनी आयज अर्दें अदीक गोंय निसर्गाची नासाडी जाल्ल्या कारणान पूर्णपणे लाले लाल जाल्लें आसा। आणि उरलेलें गोंय जर आमी सावरिना जाल्यार वच घे कितें गोंय हे राजस्थानचें वाळवंट अशी परिस्थिती आमच्या मुखार उबी जावंक शकता। आणि म्हणून आतां तरी आमी जागे जावपाची गरज आसा। ह्या निसर्गाच्या ह्या सैमाच्या सांगतानूच मनशाचें भवितव्य खऱ्या अर्थान घडोवंक शकता। म्हणून आदली ऋषी मुनीच्या काळान तेन्ना जेन्ना आमची शाळा संस्कृती आसली ती अशी शाळा कॉलेजी काँक्रीटच्या जंगलान नासताली, तर विद्यार्थी रानान वतालो आणि वनांच्या झाडांच्या सहवासान तो शिकतालो, व्हडलो जातालो। आणि त्या खातीर निसर्गाची जी एक भावना आसा दिवपाची ती भावना भुरग्यां मदीं अपचीत जागी जाताली। म्हणूनच जेन्ना एखादें झाड स्वता वतान तापता आनी मनशाक सावळी दिता, आमी झाडा कडसून हो मंत्र शिकता की स्वता जळून दुसऱ्याक प्रकाश दिवपाचो। ही संदेश दिणाऱ्यो झाडां, दर्याच्यो ल्हारां आमी पळयतात, जितल्या नेटान ती किनाऱ्या कडेन येतात तितल्याच नेटान ती परत वतात। तांकां एक आपुलकी आसता, एका सायडीक किनाऱ्याची आपुलकी आनी परत ज्या समुद्रांसून आमी आयिल्लीं आसा त्या समुद्रान मेलन जावपाची आपुलकी। अशा पद्दतीन ही ल्हारां सुद्दां आमकां एक नवीन संदेश दिता। आकाशान चमचमणाऱ्यो चांदण्यो सुद्दां स्वता चमचमता आनी आमकां मंद प्रकाश दिता। सूर्य जो आकाशान तळपता तो सूर्य सुद्दां स्वता जळटा आनी आमकां प्रकाश दिता। निसर्गांतली प्रत्येक गोश्ट आमकां जगयता, जागयता। ज्या झाडाचेरूच आमी तर जगतात, जें झाड जी झाडाचेर आमी मोठ्या प्रमाणात कत्तल आयज सुरवात केल्या ती झाडां आसा म्हणून आमी जगतात। जेन्ना आमी जल्माक येता आनी आमकां पाळण्यांत घालता तेन्ना तो पाळणो सुद्दां एक झाडूच बलिदान करून दिता। त्या झाडाच्या लांकडा पासूनच आमचो पाळणो जाता आनी जेन्ना आमी मरता तेन्ना आमकां जाळपाक सुद्दां एक झाडूच उपयोगी पडटा। ते स्वता बलिदान दिता आनी आमचो देह पंचतत्वान विलीन करता। अशें आमच्या जिवनान म्हत्व आसलेलीं झाडां व सैम हाका आमी ओरबडटात, अक्षरशः राक्षसा सारके आमी तांची
दिशा हें करतात, अक्षरशः वाट लायतात. आणि राक्षस म्हणजे वेगळे नासले. आमी म्हणटात की पुराणान खंय तरी राक्षस असले, हे राक्षस सगळ्यांक समाजाक नश्ट करताले. आयज सुद्दां आमच्या मदीं राक्षसी प्रवृत्तीच वाडल्या आणि आमी मोठ्या प्रमाणांनी झाडांची वृक्षतोड करता, जंगलतोड करता. कित्याक तर क्षणीक सुखा खातीर, पयसो वरबाडका खातीर. इलिगल मायनिंग ज्या पद्दतीन गोंयांत मोठ्या प्रमाणात चल्लां, कांय लोक करोडपती जाले, कांय लोक न्ही, मोठ्या प्रमाणात लोक करोडपती जाले. पूण हो पयसो घेवन आमी खंय वतले जर खावपाक अन्न ना, घेवपाक श्वास ना, आनी जर विसावो घेतलो जाल्यार सावळेक बसपाक झाड ना, जाल्यार पयशाच्या राशीन आमी वारोय घेवंक शकना, आमी जेवणूय घेवंक शकना, आमी 4 घटका श्वास बऱ्या भशेन जगूंकूय शकना. ही परिस्थिती आसा. आनी म्हणून ह्या निसर्ग जतनाचोय जर एक संकल्प आमी ह्या नव्या वर्सान करीत जाल्यार आमचें जीवन खऱ्या अर्थान सुजलाम सुफलाम जातलें. ग्लोबल वॉर्मिंग संपूर्ण जगभर चर्चा चल्लेली आसा की आयज आमी पळयता हवामान इतल्या पद्दतीन बदललेलें आसा. जेन्ना पावस पडपाचो तेन्ना अतिशय गरमाय जाता, जेन्ना थंडी पडपाची तेन्ना अचकीत पावस येता, आनी जेन्ना पावस पडपाचो तेन्ना अचकीत थंडी खाता. अशें विचित्र हवामान सगळे कडेन जाल्लें आसा. आमी म्हणटा कितेंय वातावरण बदलना, कितेंय घडलां, पूण आमी सद्गुरू वामनराव पै म्हणटा तूं जायस तुज्या जिवनाचा शिल्पकार. तशेंच आयज जी परिस्थिती बदललेली आसा ताका आमीच कारणीभूत आसा. आमी जी पेरता तेच आमकां वेगळ्या रुपान मेळटा. ज्या पद्दतीन पर्यावरणाचो, निसर्गाचो ऱ्हास केलो, नाश केलो, ताचीच फळां आमी भोगता. खूब जाण तरेतरेची भाकितां करता की 2012 उपरांत जग सोंपतलें. कोण तरी म्हणटा विनाश जातलो, कोण तरी म्हणटा सुनामीच्यो मोठ्यो लाटा येतल्यो, कोण तरी म्हणटा भुकंप जातले. पूण जरी ही गोश्टी जाली जाल्यार तांकां कारणीभूत शेवटी आमीच आसतले. कित्याक आमीच आमच्या पांयाचेर आयज कुराड मारून घेता. आनी हें खंय तरी बदलपाक जाय. आनी हें जर बदलतलें जाल्यार ती सुद्दां आमी स्वता पासून सुरवात करपाक जाय. एखादो आठवडो पर्यावरण आठवडो म्हणून साजरो केलो किंवा एखादो दीस निसर्ग दीस म्हणून साजरो केलो हातून कांयच साध्य जावपाचें ना. तर प्रत्येक क्षणाक, प्रत्येक खिणाक आमी एक मनान संकल्प करपाक जाय की आमकां जर जगपाक जाय जाल्यार आमी निसर्ग वाचोवपाक जाय. आनी जर निसर्ग वाचलो जाल्यारूच आमच्या फुडल्या पिढयांक ताचो बरो आनंद मेळटलो. आमी जे जगतात ते स्वता खातीर जगता आसतना आमी फुडल्या पिढयेचो विचार करता. आमी प्रचंड पयसो कमावंक सोदता निसर्गाची नासाडी करून. कित्याक तर फुडल्यो 10 पिढी सुखान जगपाच्यो. पूण फुडल्या 10 पिढ्या खातीर आमी करोडांनी रुपया जर जोडून दवरले पूण तांकां निसर्गूच ना, जर तांकां अन्नूच ना, जाल्यार त्यो पिढयो आमच्या नांवान बोटां मोडटले आनी म्हणटले तुमी पयशे जोडून दवरले पूण ह्या पयशाच्या राशीचो आमकां कांयच फायदो ना. ही सगळ्या गोश्टीचेर जर आमी मना पासून विचार केलो जाल्यारूच आमी खऱ्या अर्थान फुडलें जीवन सुखाचें जगूंक शकतले. आमी गोंयकार म्हणजे भजन प्रिय आनी संस्कृती प्रिय. आमी वचत ते पळयता गांवागांवांत भजनां जाता. संत तुकारामाचे आमी अभंग म्हणटात, ज्ञानेश्वराचे अभंग म्हणटात. पूण त्या अभंगाचें 1% जरी आमी आचरण केलें जाल्यार आमी निसर्गाचो असो विध्वंस करचे ना. तुकाराम महाराज म्हणटात वृक्षवल्ली आमा सोयरी वनचरी. तांचे ते अभंग, तांचो जो संदेश आमी फक्त गायना पुरतो म्हणटात पूण प्रत्यक्ष आचरणान हाडिना. आनी ताच्याच खातीर आमचो निसर्गाचो जो विध्वंस चललो आसा तो मोठ्या प्रमाणात वाडत चललो आसा. ही परिस्थिती खंय तरी बदलपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर आमी जेन्ना आमच्या संस्कृतीचे बडावे मारता, त्यो बडावे मारतना आमी आमचे पुर्वज कशा पद्दतीन जगले तांच्यांनी आमी जेन्ना वडाची पुनव साजरी करता तेन्ना सुद्दां एक वड जो आमकां प्राणवायू मोठ्या प्रमाणात दिता अशी आमची संकल्पना आसा. आनी धर्माच्या माध्यमांतून आमकां आमच्या पुर्वजांनी पर्यावरण सांगलेलें. ज्यो आमच्यो बायलो तुळशीक प्रदक्षिणा घालतात, एक 5 प्रदक्षिणा 10 प्रदक्षिणा घालतात, त्या फाटल्यान सुद्दां होच उद्देश आसलो की ही तुळशी आमकां प्राणवायू दितात. म्हणजे झाडां आमकां जगयता आनी जे आमकां जगयता, जे आमकां जीवन दिता तांकां ईश्वर स्वरूप मानप ही खरी तर आमच्या पुर्वजांची संकल्पना आसली. आमी आज म्हणटात की आमचे पुर्वज मूर्ख आसले, तांकां कांयच कळनासलें. पूण खरे पुर्वज मूर्ख नासले, आमीच मूर्ख आसात अशें दिसता. जर आमी पुर्वजांनी आमकां जो आदेश, जो संदेश आमकां धर्माच्या माध्यमांतून, विविध सणाच्या माध्यमांतून, विविध वृत्त वैकल्यांच्या माध्यमांतून दिला, ताचें जर आमी डोळसपणे अनुकरण केलें जाल्यार आयज जी परिस्थिती आयिल्ली आसा ती परिस्थिती येवची नासली. झाडे वाचवा, झाडे जगवा अशें बेश्टे म्हणून झाडां वाचनात. तर त्या खातीर आपल्या मनान खंय तरी भाव आसचो पडटा की हांच्या खातीर हांव जगतां, जांच्या खातीर हांव जगतां तांकां जगप हें म्हजें कर्तव्य. आनी अशा कर्तव्य भावनेन जर आमी वागपाक लागले, जर आमी असो संकल्प केलो येणाऱ्या काळांत निसर्गाची हानी जाता, निसर्गाचो नाश जाता अशें आमी कांयच करचें ना असो जर दृढ संकल्प आमी मनान करीत जाल्यार येणाऱ्या काळांत जो इतलो विबाड जाल्लो आसा तो खंय तरी आमी थांबोवंक शकतले. खंय तरी एक नवीन परिवर्तन निसर्ग रक्षणाचें, एक नवीन परिवर्तन समाज घडोवपाचें, एक नवीन परिवर्तन हिरवोचार गोवा जसो आदीं आसलो तसो परत एकदां हिरवोचार गोवा करपाचो. आनी गोंयकार जे आयज जगभर पसरलेले आसात ते परत जेन्ना गोंयांत येतात तेन्ना तांकां भकास गोंयचें चित्र दिसता. तें आमी ह्या वर्सा भितर बदलपाचो संकल्प जर करीत जाल्यार ही संकल्प पुर्ती जावपाक वेळ लागचो ना. नव्या वर्सान
शुभेच्छा दिताना किंवा नव्या वर्षाचो संकल्प करताना आमी निसर्ग जगोवपाचो, निसर्ग वाडोवपाचो आणि निसर्गा सारकेच आमी सुद्दां मोठ्या मनाचे, मोठ्या विचाराचे, मोठ्या व्यक्तिमत्वाचे जावचे आणि नराचो नारायण जावपाचो जो आमच्या संस्कृतीचो संदेश आसा तो आमी खऱ्या अर्थान आचरणान हाडूंक शकता जर आमी निसर्गाचें रक्षण केलें आणि निसर्गाचें आचरण केलें जाल्यारूच. बंधनाचो हो पयलो वयलो वांटो तुमकां कसो लागलो तुवें मुजरत कळोवचें. हो पयलोच वांटो आसल्या कारणान कदाचित कांय चुकोय घडल्या आसूंक शकता, कितें बरें आसूंक शकलें आसता, पूण हो संगम तुमचोच म्हणून हें संगमंथन तुमी मना पासून स्विकारा आणि चुकलें जाल्यार तें मुजरत कान धरून सांगा. परत एकदा फुडल्या सप्तकांत आमी हें संगमंथन घेवन मेळया आणि नवे विचार आणि नव्यो घडणुको घेवन परत एकदा मेळटलेच. तो मेरेन तुमचो आमकां निरोप आसचो. नमस्कार.